हॅलो फ्रेंड्स, हांव दीपा देसाय लेट्स रॉक विथ दीपा देसाय ह्या चॅनलांतल्यान तुमचें स्वागत करता। आयज आषाढी एकादस आसा आनीक आमी मडगांव येल्ले कडेन आसा हरी मंदिरा कडेन विठ्ठल रुक्मिणीचें दर्शना खातीर। आनी हांगा सुंदर अशें हें देवूळ आसा विठ्ठल रुक्मिणीचें। आनी एकादशी खातीर हांगा खुबशीं लोक एक जाल्यात दर्शना खातीर आनी आमी हांगा दर्शन घेवपा खातीर येयल्यात। चला तर आतां आमी पळोवया विठ्ठल रुक्मिणीचें दर्शन। कोयरी गायब झाली. आमचें आतां दर्शन बरें करून जाले कडेन आसा आनी बरें सुंदर दर्शन मेळ्ळें आमकां। आनीक हांगसर जी भजन मंडळी जी आसा तेंचे कडल्यान आमी बरें भजनूय आयकलें, 2-3 भजनां आयकलीं। ते बोरये सान स्पेशल येयल्यात आयज एकादशीचे हांगा आषाढी एकादशीक भजन गावपा खातीर आनी बरें सुंदर गायतात। आनीक आतां आमचें दर्शन जाले कडेन आसा, आतां आमी भायर सरता घरा वचपाक। म्हणटगीर तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं। आनीक आमचो हो चॅनल असोच लायक करात, सबस्क्रायब करात आनीक तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं।